गोंय आंतरराज्य बसीक आगशे भिरांकूळ अपघात जालो. हे घडणुकेत सुमार 10 जाण जखमी जाले. तांकां जीएमसीत व्हरून घातल्यात. थंय सावन प्रवास करप्यांनी मजतीचो हात दितना जखमींक आपले गाडयेंतल्यान हॉस्पिटलांत व्हेले. बस स्पिडीन आशिल्ल्यान हो भिरांकूळ अपघात जालो असो मुळावो अदमास आसा. पळयात. जेन्ना हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयल्लो, चड पयस आसलो हांव. म्हणल्यार बस फास्ट आसली आनी फास्ट आसली म्हणटकच ती उलटी जावन पडली. ती बेंगलोरसान म्हापसा वेताली बस आनी जेन्ना बेंगलोरसान म्हापसा वेताले तेन्ना ही बस पडली. तेन्ना हांव हांगासर येयलो आनी जायते लोक परतून आनी थांबले कार घेवन तांची आनी कार घेवन आमी एमर्जन्सी डोर उगडले, तशेंच एसी डोर उगडले आनी जनेलां उगडली आनी आमी लोकां पॅसेंजराक काडले. एकल्या गाड्यान एक समर गूड समरिटन कसो पावलो. ताणें आपल्या काराचो जॅक काडलो आनी फाटल्यान लायलो आनी दोन पॅसेंजर शिरकल्ले आसले, तांकांय ताणें काडले. उपरांत आमी 7 ओ क्लॉक सारको घडलो तो मारीत फोन मारीत रावले. एम्बुलन्सा आन्सर करतात म्हळ्यार कोणूच पावना. 7:35 जाली, एक पुलीस ना, एक एम्बुलन्स ना. 7:36 कितें एम्बुलन्स येयल्यान 7 ओ क्लॉक एक्सिडंट जाल्लो आनी लोक हिंगासर व्हरता. आमी उदक दिलें, सगळे लोकांक हें केलें आनी जायते आमचे गोंयचे भाव अशे रस्त्यान वेताले ते तेणी कार थांबयले. They stop their, halted their cars and they help these people all, and even I use my car and still there are two three passengers in my car. And I felt it that one thing is, on highway we require ambulance, and when something like this emergency accidents takes place and there ambulance required, because 7 o'clock till 7:30 we are phoning ambulance, but no ambulance turned away, and some, most of them from outside go and they were very much disappointed with the facilities given over here. There are no proper facilities and it's still there are some people are waiting for their luggages and some are returned from the hospital, GMC. So father, total कितले जाण इंजर्ड जाले? टोटल इंजर्ड जाल्ले णव जाण आनी ताचे आनी दोग जाणां हे ते कोण बेस्टेज जाल्ले ते ते वतान बायकान गेल्यात, थोडे वतान कारान गेल्यात आनी टोटली सारके सिरियस म्हणटा ते तीग जाणां जाल्ले आनी थोड्यांक मायनर इंजरी जाल्ले. थोड्यांची तकली आपटली, थोड्यांचे तकलेक मातशें मार बसलो, थोड्याचे हात आनी पांय थोडे इंजरी जाले. ना फादर, आतां जीएमसीतले तांकां भायर काडले वो थोडे जाण आहा अजून? थोडे तीग जाण जाण जीएमसी आसात. तीग जाण. थोडे जाणांक डिस्चार्ज डिस्चार्ज केलेले आहा. थोडे डिस्चार्ज केले. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, मनीषा जाधव आनी निखिल जल्मी.